सर तुम्ही आज परशुराम गडाचेर येयल्या पणजीम कितें सांगूंक सोदता? सगळ्यांना नमस्कार. हांगासर ही गोमंतक जनक भगवान परशुरामाचे जे स्मारक उभे केला सरकारान, खरंच बरी गोष्ट असा. या माध्यमातून हांगा टुरिस्ट येतात, सगळे भेट जाता. योगाच्या संदर्भात माहिती, एक सुंदर असे टुरिझम स्पॉट तयार झाला. पण हांगा आयल्यानंतर काही गोष्टी लक्षात आले, काही जण उलयताले, इतरांकडे चर्चा झाली, प्रत्येका कडल्यान काही असे फीडबॅकूय आले. ते मुद्दे आम्ही खास करून सरकाराच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदता, कित्याक गरज आसा. आणि कित्याक गरज आसा तर काही ठिकाणी अश्यो घटना घडपाक लागल्या म्हणून. आता जेन्ना आमी हांगा मुर्ती कडेन पळयता ताचो कलर गेल्लो आसा, सो ही ईश्वराची देवाची मूर्ती आसा, त्यामुळे ताची कुयदाद घेवप हे खूप गरजेचे आसा. त्यामुळे जेन्ना एखादे स्मारक उबे केले वता ताचे मेंटेनन्स हे सगळे फुडलो विचार करूनच आमकां अपेक्षित आसा आमच्या राज्यकर्त्यां कडल्यान की तो फुडलो विचार करपी ताणें त्या दृश्टीन केल्यार म्हाका दिसता तशें केल्याय आसतलें. सो हे स्टेप्स बेगीनच्या बेगीन जावपाक जाय, कारण हांगा लोक येता, पळोवन वता, फोटो मारतले आणि हे शेअर जातले पूर्ण भारतभर न्हय जगभरान सुद्दां. सो कितें प्रतिबिंब आमचे गोंयच्या भुमी संदर्भात वतले हाचोय विचार जावचो. दुसरी गोष्ट, हांगासर जे कचरो हांगा आसा किंवा आनी कितें आसा हे साफ सफाई करपा खातीर कोण तरी एक हांगा नेमलो वचचो, एक गायड आसचो प्रॉपर, हांगासर एक पुलीस आसचो जो हांगा बाबा रक्षक संरक्षक आसा, जे काळजी घेता. फाल्यां कोणें कितें हांगा केलें, आतां आमी कांय जाणांक पळयलें कोण हांगा चप्पल घालून उबो रावता, कोण वयर रावता, कोण कशे फोटो काडूंक वता, ताजें पावित्र्य टिकोवपा खातीर कोण तरी हांगा दवरचो. आणि दुसरी गोष्ट, सरकारान हांगा नेमूं शकता, टुरिझम डिपार्टमेंट नेमूं शकता. त्याच बरोबर हांगा 2-4 गायड दवरा, जे जे कितें हांगा उबे केल्ले आसा ताची माहिती कळून न्ही लोकांक. लोक पळयत वतले, ताचे विशीं जर माहिती कळ्ळी जाल्यार कितले आनीक बरे आमचे गांव जे नांव जे आसा आमच्या गोंयचे जगभरान जातले. सो ही माहिती सांगपी 4 गायड हांगा तांचे पोटाची वेवस्था जाली. आणि हांगा एक सुंदर अशी हे केली योजना की हांगा आयल्या नंतर बाबा लक्ष दिलें वता, काळजी घेतली वता, स्वच्छता मेंटेन आसा. आणि भयानक गोष्ट जी जाल्ली आसा, आमी जाणा मालवण हांगा छत्रपती शिवाजी महाराजांचे स्मारकाच्या बाबतीत ईश्वर करो अशें कांयच खंयच घडूं नये अशें दुर्दैवी हो प्रकार आसा. त्यामुळे आमकां हे मनान दिसलें की हो विशय पावचो आणि म्हणून आमी ही सरकाराक गुलो मारलेलो आसा, कित्याक तातडीन हाचेर उपाय जावचो. जे केल्ले आसा ते भक्कम संरक्षक आसतले आमचे आमकां खात्रीच आसा. पूण जे कितें दिसता बाकीच्या लोकांच्या मनान एक विशय येता, तो विशय आमी हातूंतल्यान पावयला. पोलीस यंत्रणा आसात ते हांगा लक्ष दितात, ते खंय बसल्यात, कितें करतात हाचेरूय हांगासर म्हाका दिसता सायकल्स दिल्ले तांकां आनी ताणें ई सायकल्स दिवन हांगा म्हणजे तांचे एक हे जावचें वर्कआवट बी म्हणून त्या विशयी कितें उपक्रम जाल्ले. हे सगळे उपक्रमा खातीर हे जागा जर चूज जाल्या जाल्यार त्या दृश्टीन ह्या जागेचो बऱ्यांत बरो वापर जावपा खातीर फर्स्ट स्टेप म्हणजे ताची उबारणी, सेकंड स्टेप आसता खंयचे गोष्टीचे मेंटेनन्स, आनी ते मेंटेनन्साच्या बाबतींत त्वरीत कारवाय जावची. कारण हे सगळी समुद्री हवा आसा, खारी हवा आसा, जे आर्किटेक्ट आसा तांणी हो सगळो विचार केल्लो आसतलो. म्हणून परत मागता की त्वरीत हाचेर पयलीं रंगकाम जे जावचें, कारण एकदां पेंट गेलो काय भितरले जो भाग आसता तो डॅमेज जाता. सो वयले कवर्स गेले ताचे काय सरफेस कोटिंग गेले काय भितर डॅमेज जाता. सो पयलीं सोमतेच ताका कवर करप हे गरजेचें आसा, कारण ही हवा सामकी डेंजरस आसता. कसल्या हाका रोखडीच खाता गंजता गोंयांत. त्या खातीर आमी परत मागता सरकारा कडेन की ह्या स्मारकाची उबारणी केल्या ही उत्तम आसा, पूण ताची कुयदाद जी आसा ती त्वरीत करपा खातीर सरकारान पावलां उचलची. सर आता हो परशुरामाचो जो गड आसा पणजेन, तर हांगासर खंय तरी सेक्युरिटी कॅमेरा सुद्दां ना आणि ज्या पद्दतीन हांगासर आमकां दिसता सगळ्याक काळोख काळोख कशें दिसता, हेजेर कितें म्हणूंक सोदता सर तुमी? बरो मुद्दो सांगला, कित्याक हो प्रश्न बाकीच्यांचे आयज अनेकांचे सुरक्षेचो प्रश्न आसा. फक्त ह्या स्मारकाच्या सुरक्षे बरोबर हांगा येवपी फाल्यां महिला आसतली आनी कितें आसतलें. आयज आमी भारतभरान आयकता कितें कितें गोश्टी घडपाक लागल्या, महिलांचेर अत्याचार ह्या दृश्टीन हांगासर लायट वेवस्था वेवस्थीत आसची, कॅमेरा आसचे, जेणे करून हांगा येवपाक आनीक 4 लोकांक उमेद येतली, भंय दिसचो ना. महिला सुद्धा ह्या ठिकाणी सुरक्षीतपणे सांजच्या टायमार फिरू शकता. अशेच तरेची काळजी म्हाका दिसता सेफ्टी आनी सेक्युरिटी ऑफ द सिटीजन ही फर्स्ट प्रायोरिटी आसा प्रत्येक गव्हर्मेंटाची, आनी ते घेतले हाची आमकां खात्री आसा. कारण हो आमचो जो कितें आवाज आसा तो नक्कीच सरकाराच्या काना पर्यंत पावतलो आनी सरकाराची दखल घेतली
आणि काही दिसान आमकां हे बदल जातले अशी आमी सकारात्मक भूमिका दवरता. भगवान परशुराम हे ह्या भुमीचे जनक आसात आणि ताणे ही भूमी कित्या खातीर उत्पन्न केली तर ते क्रोधीत जाल्ले आणि त्यामुळे राज्यकर्ते जे व्यवस्थित वागनासले त्या राज्यकर्त्यांक धडो शिकोवन तांणी भूमी जे राज्यकर्त्यांच्या हातून मुक्त करून परत ती अर्पण केली ऋषींक, कश्यप ऋषी आणि तांकां. आणि आपूण स्वताक म्हणून ही भूमी उत्पन्न केल्ली आसा जंय शांत आसचें. म्हणून ह्या गोंयांत तुमकां दुर्गा माता दिसता पूण तिचें नांव शांता दुर्गा आसा कारण गोवा हे शांत प्रदेश आसा. खंयच आनी शांतादुर्गा तुमकां मेळची ना. ही गोवा प्रदेशान ह्या कोंकण पट्टीन ही शांत आसा कारण हे शांतते खातीर. त्यामुळे तो डिस्टर्बन्स जालो थंय जर कितें अशें घडपाक लागलें त्याच्यामुळे मायंड डिस्टर्ब जाता नेगेटिव्ह हे जाता जाल्यार तो 100% क्रोधीत जातलो कारण ह्या भुमीन तो चिरंजीवी आसा आणि तो आपले ध्यान धारणा तपश्चर्या करता. त्यामुळे येता तांकांय ही काळजी सांगपाक कितें हरकत आसा. आमची धार्मीक भावना तांचे पर्यंत पावचे. गोंयान जर हांगा येता ताका टुरिजम सांगता की हो गोवा रॅबीज मुक्त आसा म्हणून बोर्ड लायता जाल्यार गोंयान कितें करचें आनी कितें न करचें धार्मीक दृश्ट्या तें सुद्दां सांगपाक ह्या करपाक सरकाराक कितें आसा. सोप्यो सोप्यो गोश्टी आसा. करचे बोर्ड लावचे हांगा फलक लावचो बाबा हांगा चप्पल घेवन वयर उबे रावचे न्ही कोणाक तरी नेमा. हो फुडलो टप्पो आसा. फर्स्ट स्टेप तुमी केला खूब बरी गोश्ट आसा. सेकंड स्टेप करचे. आमचें कितें सहकार्य जाय सरकाराक आमी NGO म्हणून आमी अवश्य ह्या संदर्भात सहकार्य करपाक तत्पर आसात. सर तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव जयेश तळी सचिव गोमंतक मंदिर महासंघ. गोमंतक भूमी ही देवभूमी म्हणून सगळीकडे प्रसिद्ध आसा. तशी गोमंतक भूमी ही परशुराम भूमी म्हणून प्रसिद्ध आसा. आमकां बरें दिसता की सरकारान हांगा बरीशी एक आमचे परशुरामाची मुर्ती उबी केल्ली आसा. जगभरात ही फेमस जाल्ली आसा. गेल्या वर्सा नोव्हेंबरान हांगा जे व्हडलो कार्यक्रम जाल्लो इंटरनॅशनल स्पिरिच्युअल फेस्टिवल ह्याच जागेर जाल्लो आसा. तेन्ना आमचे गोंयचे माननीय CM प्रमोद सावंत सुद्दां ह्या फेस्टिवलाक आयिल्ले. तेन्नाच प्रमोद सावंतान सांगलेले की हे अशी जे कार्यक्रम जे हांगा समुद्र आरती जाल्ली फेस्टिवलाक स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाक ती आरती जावन अशी ती जगभराक बी आरती आनी हे आमचे गोंयचे स्थान गेल्ले आसा. त्या स्थानाक इतलो महत्व आसा की ते महत्व कायम टिकचे तेका लागून सरकारान खंय तरी हांगासरची खबरदारी घेवची. आयज त्या मुर्तीची परिस्थिती पळयली जाल्यार तेचे खाते सुटल्या. हांगा जे पर्यटक येता ते परत परत हांगा उबे रावन फोटो मारता. ते फोटो सगळे जगाक पावता. तेका लागून खंय तरी हे स्थान बऱ्यापैकी मेंटेन करचे अशी आमी सरकारा कडेन मागणी करता. आनी हांगा जे कचरो आसता तो कचरो पळयत जाल्यार ते मुर्तीच्या पांया कडल्यान कचरो पयस व्हरपाक जाय. पूण हांगा दिश्टी पडटा की कचरो हाडला आनी मुर्तीच्या पांया कडेन दवरला. हे अशें खंय तरी थांबचे ते आमकां बरें दिसना. तेका लागून सरकारा कडेन मागता आनी एकदां सगळ्यांच्या वतीन की हांगा खंय तरी काळजी घेवन हेजे मेंटेन करचो. सर तुम्ही आता सरकाराक अपील केल्या पण ज्या पद्दतीन सरकार आमचो आसा जेन्ना इव्हेंट आसता तेन्नाच तो मेंटेन करपाक धांवता हेजेर कितें म्हणूंक सोदता? अशें आमकां तरी दिसना की सरकारान वचत थंयसर सगळें मेंटेन केल्लें आसा आनी अशें मेंटेन करचें. पूण खंय खंय अशें थोडे जागा आसता की ते पावसान खंय तरी कितें पावसा खातीर हे जाता वतान कितें हे जाता. पूण थंय तरी लक्ष दिलें जाल्यार ती वेवस्था सारकी जावंक शकता. आनी अशें दिसता की गेल्या वर्सा आमी असो हांगा पळयला की एका वर्साचो इंटरनॅशनल स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जाल्ल्या अशें म्हाका खबर आसा की ह्या वर्सा आनी 8 दिसाचो जावंक शकता 15 दिसाचो जावंक शकता 8 दिसाचो जावंक शकता 4 दिसाचो जावंक शकता. म्हणजे हांगा फुडें बरे कार्य जातले गोमंतकाक. ताका लागून हे एक मेंटेन जावचें. तुमचें गुड नेम कितें सर? म्हाजें नांव सुजन नायक म्हापसा गोवा हिंदू युवा समिती अध्यक्ष. सर तुमी कितें म्हणूंक नमस्कार. सोदता? हांव खरें सांगचें म्हणजे तुका गोंयान असून हांव पयले फावटी पुतळ्या कडेन पावलो आनी पळोवन इतकें मन प्रसन्न जालें म्हाजें की इतकी सुंदरपणे हाका डेवलप केलां सरकारान. पूण ह्या डेवलपमेंटा बरोबर ती कायम तेजी सुंदरता चिरंतक रावच्या खातीर तेजी मेंटेनन्स करपाची गरज आसा. जशें आतां जयेश बायन किंवा सुजन बायन जें सांगलें की तेजे देखरेखा व्यवस्थीत करपाची गरज आसा. कित्याक गोवाचो हो जो भाग आसा हो समुद्र किनाऱ्याचो भाग आसा आनी चडशें वातावरण जें आसा तें खारसट वातावरण आसा. खारसणी मुळे कितें जाता चडशे गोश्टी लोकांनी यूज केल्ले आसा सिमेंट केल्ले ताका इम्पॅक्ट जाता आनी ताजो थोडोसो डिटोरेशन जाता त्या स्टॅच्यूचो किंवा खंयच्या बांदकामाची एक तरेचें डिटोरेशन जाता. डिटोरेशन न जावचें म्हणून सातत्यान ती काळजी घेवपाची गरज आसा. दुसरी म्हटल्यार त्या प्रमाणे जशें आमी आतां ह्या वातावरणान गेल्या काळोखान तेन्ना लायटूय मातशी डीम आसा. त्या लायटीची गरज आसा. मातशें लायटनींग जावपाक जाय उजेड आसपाक जाय थिंगा कॅमेराय बसोवपाक जाय थिंगा आनी शक्य जालें जाल्यार त्याच बरोबर एक ल्हानसो पुलीस डेपो तेंच्यांनी
हांगसर लागींचो घालपाचो कित्याक काय म्हणचे जाल्यार हांगा आतां लोक खुबशे येवपाक लागलेले आहा. बायलां येता, दादले येता, ल्हान भुरगीं येता. तेन्ना खंय अकस्मात कितें घडलें जाल्यार कोणाक तरी अप्रोच जावपा खातीर एक फॅसिलिटी गोव्हर्मेंटान हांगा करची अशी म्हाजी अपेक्षा. पूण जे आतां पर्यंत जे पळयलां हांवें की आतां पर्यंत जे दिसता खरेंच कौतूक करपा सारकी गोश्ट आहा. आनी म्हाका पूर्ण सरकाराचेर खात्री आहा की येणाऱ्या काळान हें जे स्थान आसा जे गोंयचें एक प्रमुख केंद्र म्हणून आसतलें. कित्याक काय म्हणशी जाल्यार परशुराम देव हो आमची गोमंतक भुमीची खरी वळख, खरी जनक आनी ही परशुराम भुमीच म्हणून वळखली जावची ह्या फुडें अशें हांव सरकारा कडेन विनंती करतां. आनी सबंद ट्युरिजमान ह्या गोश्टीचो ह्या स्टॅच्यूचो भरपूर प्रसार जावचो. कित्याक आमकां गोमंतक भुमी परशुराम भुमी ह्या नांवानूच वळखली जावची अशी आमची अपेक्षा. थँक्यू.